Shigmo in Goa is more than a festival. For many villagers, it is identity. The beat of the dhol, the rhythm of the dancers, the chants through the night, all come alive in Romtamed, a tradition that has traveled from village courtyards to competitive parades across Goa. But somewhere along the journey, things began to change. Today, Romtamed is not just devotion, it is competition, innovation, debate, and the questions many now ask: has change strengthened the tradition or altered its soul? So, traditionally, Romtamed belonged to the village streets. Groups moved from place to place singing, dancing and performing folk narratives. There were no judges, no prizes, just celebration. But that began to change in the early 1990s. खरें म्हटल्यार रोमटामेळ हो और शिगमोत्सव शिशिरोत्सव हो जो आसा तो आमी देवा पांये कडेन केल्लें नमन आनी आमी देवा पांये कडेन खरें म्हटल्यार आमी देवाक थंय उपकार आठयतात देवाचे. तुमी आमकां बरें पीक दिलें म्हणून तुज्या पांये कडेन येवन आमी हो सगळे जाण गांवकार हो नाल्ल दवरता. ताजे नंतर हे सगळे मेळ जे आमी घेवन आयल्या वाजप जे घेवन आयला सगळे जाण ते तुज्या पांये कडेन येता आनी हे सगळे दवरता आनी तुका तुजे उपकार आठयता. एक शिगम्याची नम आसता. शिगम्याची नम जेन्ना तशी जाली तशी मागीर सगळी तयारी सुरू जाताली. म्हणजे धोल ओडप ताजे नंतर तासो घेवन बसप ताका ती ताशाची चावी लागताली. तासो सारको करप जर तर फुटला पिनला जाल्यार तेची चामडी घेवन येवप. वेगळे वेगळे कलरचे फेटे मारतात, दाणो हातीन घेता, गुडी हातीन घेता, सत्री, ध्वज, बाकीचे मागीर आमी म्हणटा आकाशकंदील हे प्रकार सगळे हातीन घेवन नाचता रस्त्यार आनी प्रत्येक एक 4-5 जाण वयता आनी तुळशी भोंवतणीक एक भोंवताडो मारता आनी जत प्रेजेंट करता आनी ते ताटान दवरलेले आसता तांदूळ नाल्ल हे सगळे पिशवेन भरप आनी ते घेवन मांडार वचोन सगळे दवरप. प्रत्येक चतुर्दशीक जो मेळ येता थंय राजकीय पुढारी येवपाक लागले. आनी जर हांव नांव नमूद करीन जाल्यार तेन्ना स्वर्गवासी रवी नायक CM जाल्ले आनी ते फोंड्या वाठारांतले आसल्या कारणान देवते पांये कडेन म्हालशे कडेन चतुर्दशीक म्हालशे पांये कडेन तांचें वचप जातालेंच चतुर्दशीक. सो थंय गेल्या नंतर तो सगळो मेळ येतालो, ही सगळी सवंगां येतालीं. सो म्हाका दिसता तो विचार थंयच्यानूच आयला 100% की हाजी स्पर्धा कित्याक जावची न्ही, की हो जो शिगम्याचो जो सगळो इतलो बरो सुंदर असो उत्सव आसा आमचो तो शहरान कित्याक पावचो न्ही, पणजेकारांनी कित्याक पळोवचो न्ही, मडगांवकारांनी कित्याक पळोवचो न्ही, वास्कोकारांनी कित्याक पळोवचो न्ही. म्हणून मागीर तांच्यो स्पर्धा जाल्यो. 91 सरकारी पावंड्याचेर जाला पूण तेज्या पयलीं प्रायवेट पणजे आनी फोंड्या हांगासर आपूण व्हरताले हे रोमटामेळ मुद्दम पळोवपाक एंटरटेनमेंट कसो टुरिस्टांक. पणजे आनी फोंड्या ह्या भागान आमचो मडकयचो रोमटामेळ वयतालो आनी चित्ररथी हो मडकयचोच वयतालो खंय. ते सगळे मनीस बीन आपुणूच तयार वेगळे वेगळी वेशभूषा करप आनी चित्ररथ सादरीकरण करप. आनी एक बरयल्लें आसा मडकय एकट्या कडेन ऑन रिकॉर्ड बरयल्लें आसा 1984 भंगेळेश्वर शिगमोत्सव समिती वडाळवाडा मडकय हे पणजे कॉम्पिटिशन प्रायवेट लेवलाचेर जाल्लें आनी तांकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें 2,500 रुपया. हें बरयल्लें आसा एकट्या कडेन ऑन रिकॉर्ड आसा. हांगसरल्यान जी सुरवात जाल्ली स्पर्धा ह्यो स्पर्धा मागीर गव्हर्मेंटाचेर पावल्या. In recent years, several Shigmotsav mandals across Goa have played a key role in reviving interest in Romtamed. Their dedication has inspired a new generation of youngsters to take part in this tradition. In an age of technology and social media, Romtamed is once again drawing youth back to the streets. आणि आता कितें जाला की रोमटामेळाचें आकर्शण खूब वाडपाक लागलां, म्हणजे खूब प्रमाणान वाडलां आनी सगळ्यांक रोमटामेळ हो एक तर तातूंत तें धोल तासो वाजलो की रणवाद्य तें एक तर तुका तुज्या आंगान सारको भार आयिल्ले भशेन अवसर जाता आनी आंगार कांटो उबो जाता आयकल्या नंतरूच. आनी ते सगळे जती बिती आयकल्या नंतर न्ही आनी ते मोड बीड घेता आनी ती एनर्जी ती उर्जा आनी ती उर्बा पळयल्या नंतर आनीक बरें दिसता. सो आतां ताका रिस्पॉन्सूय बरो मेळपाक लागला. म्हणजे रोमटामेळाक बरे दीस आयल्यात. मडगांव महारुद्र एकसंघ म्हणून एक ॲडव्होकेट विनय पाटकरान ताजो स्वताचो संस्था स्टार्ट केल्या. तातूंत ताणें एक नवो उपक्रम केला भुरग्यांक रोमटामेळ शिकोवपाचो आनी ते बी शहरांतलीं भुरगीं. हांगाय थोडीं भुरगीं आसात अशीं शहरांतलीं भुरगीं तांकां रोमटामेळ म्हणजे कांयच खबर नासतली पणजेच्या भुरग्यांक नाजाल्यार मडगांवच्या भुरग्यांक. ताणें मडगांवच्या भुरग्यांक घेवन रोमटामेळ कार्यशाळा सुरू केली. तातूंत वर्कशॉप्स घेतले आनी आतां
शुभम बाब नायक मडगांवचो, ताका आमी मास्तर म्हणटा, तो आनी बाब विनय पाटकर आनी सगळे ताचे साथी ते सगळे ह्या भुरग्यांक घेवन रोमटामेळ तांकां शिकयता अक्षरशा भुरग्यांक. कितली बरी गजाल पळय. आनी ते स्पर्धेन देंवतात, ते स्पर्धेक येतले, हे भुरगे येतले. सो आमी जर फुडल्या पिळगे कडेन हें दिता की पळय हो रोमटामेळ आमचो म्हणून, तांकां फाल्यां जती कळटल्यो, तांकां मोड कळटले, तांकां इलामत कळटली, तांकां सगळें हें कळटलेंच न्ही, मुखार व्हरता आमी. आमकांय तशेंच दिलां आमच्या जाणटेल्यांनी. With popularity came change. New choreography, new music, more preparation. For many mandals, innovation is a way to keep the tradition alive. की पयलींचें यूज करप म्हणजेच परंपरा ना. हांव म्हणटा की नाविन्यता आसता पळय, नवें जर तूं कितें हाडटा, पारंपारीकतेक धरून जर तूं कितें नवें करता, आमी कितें ढोल ताशेंच वाजयता न्ही, आमी आजून मेरेन पारंपारीकूच वाद्यां वाजयतात. आमी ड्रम्स घेवन भितर सरना आनी आमी कितें तरी वेगळे वाद्य थंय वाजयना, आमी तीच वाद्यां वाजयता. आमी त्योच इलामती घेवन वतात, तीच अब्दागिरां घेवन वतात, त्योच घुडयो घेवन येतात, पारंपारीक वेशभूषाय तीच करतात. आतां आमी कितें करतात, जे पारंपारीक वादन आसा पळय आमी तेंच घेवन फुडें सरता. आमी घंचे कटर घणूच वाजयतात, पूण तातूंत नवो म्हणजे मोड वेगळे वेगळे हाडप, तासो मातसो आनीक तातूंत दुगणाचो चौगूण करप, तशेंच वाजयता आमी. आमी वादनान कांयच बदल करिनात, आमी तशेंच वाजयता. पूण तातूंत आनीक बदल कसो हाडटा की तातूंत आनीक जोश कसो आसचो, तातूंत आनीक बरें कितें करचें आमी, हाजेर काम चल्लां. आमी पारंपारीकता सोडून कांयच करिना. पारंपारीक हो शब्द थोडे वेगळ्या तरेन वापरता, पूण आमी पारंपारीक म्हणजे जें कितें नवीन घडपाचें आसा तें पारंपारीकते शिवाय घडोवंकूच शकना. शिगमो हो देवाचो आनी कोण तो शिगमो सांबाळटलो, कोण तो शिगमो फुडें व्हरतलो हें ऑलरेडी तेणें थरयल्लें आसा. आमी फक्त एक निमित्त आसा. एकदां म्हाका म्हाड्डोळ चतुर्दशी वयतना पप्पान कितें सांगलें, मम्मीची साडी घे, ती तकलेक बांद आनी शिगम्याक चल आनी कमरेक बांद. तो एक म्हाका पॉयंट याद उरलो. आनी म्हाज्या आवयची साडयेचो फेटो मारून आमी शिगम्याक नाचपाक गेले. ती पद्दत हांवें हाडली अशी म्हणना, ती आशिल्लीच, ती खंय तरी मातशी लुप्त जाताली अशी दिसताली, पूण ती आमी हाडली. आनी आज काल ती सगळे जे जितके रोमटामेळ आसा ते आवयचो साडयेचो फेटो मारून रोमटामेळ करता. ही आमच्या खातीर, आमच्या शिगम्या खातीर खूब व्हडली गजाल. पूण मंगेशी जर पळोवपा येयलो तो पावली वाजयता, तो वेगळो तो ताल जो वाजयता, तितून भितर शेनाई वाजता, इतके सुंदर आयकपा येता. आनी तोच प्रकार हांवें लास्ट इयर आमच्या खंडेपा शिगमोत्सवाक हाडपाचो प्रयत्न केलो. लोकांक तें खूब आवडलें. आनी एक शिगम्या भितर एक बार्टर सिस्टम आसा की म्हाजें वाद्य तूं घे, तुजें वाद्य हांव घेता. तशी एक पद्दत हांवें ह्या शिगम्या भितर हाडली की फुडले धोल 3 जाण धोल फाटल्यान धांवतात, ते धोल वाजयता, फाटले येता फुडें धांवय, फुडें येता आनी वाजयता. ताशें आमी करूंक शकना, ताशें ताका बांदलेलें आसता. पेट्रोल मास खंय तरी कोणूच घेयनाशिल्ले. पेट्रोल मास तांकां सांगलें जेन्ना हांव खांडेपार गेलो, म्हाका म्हणलें जाणटेले जाय, तुमचे जाणटेले म्हणल्यार सगळ्यांक घेवन यो आनी तांकां पारंपारीक वेशान येवनी आनी पेट्रोल मास घेवन येवनी. लास्ट इयर आमी एक पोशाख केलो की ओपन येवया, म्हणजे कसलेंच बंधन ना, वाजोवपाक नाचपाक बंधन ना. आमकां कितें जाता, एक बरो समज ड्रेस घातलो, जॅकेट घातलें जाल्यार तुका एक अशें घुसघुसता. ओपन येवया आनी बेधडक वाजोवया, म्हणजे तुका कसलेच त्रास जायना वाजयतना. पुडवे न्हेसोया, फेटो मारया, एक उपर्णे घेवया, वाजोवया, म्हणजे तूं सामको फ्री उरलो. But not everyone agrees. Some believe these changes move away from the spirit of traditional रोमटामेळ. रोमटामेळ जसो आसा तसोच सादरीकरण स्पर्धेक करचो, होच विचारान हे सगळें सुरवात जाल्लें. कोण तरी कसली तरी देवाची थर्माकोलाची जावं कितें तरी मुर्ती तयार करता, तिका अमकेच देवीचें नांव दिता, ती फाटीक बांदून नाचता. रोमटामेळान केन्ना प्रकार पळोवना, आमी तरी केन्नाच पळोवना. कोण तरी तयार करता आनी ताका कोणें प्रश्न केलो जाल्यार कोणें सांगलां तयार करूं नाका काय विचारता. ही मुर्खपणाची उत्तरां कोणें सांगलां तयार करूं नाका. आमी आयज फुडें कितें व्हरता, आमचें दायज फुडें व्हरता. जे कोणें तरी कितें तयार केलां ताका सरकारी दर्जो आसा, आयज त्या दर्ज्याचेर आमी खंय तरी गांवांत भायल्या देशांत दाखयतात. ते कितें दाखयता, आमकां बदल करपाचो हक्क आसा, बदल हो घडपाकच जाय म्हणटा, पूण कसल्याय गोश्टीन बदल घडपाक जायना. खंयचो तरी हांवें रोमटामेळ पळयला, माथ्यार विठ्ठल रुक्मिणी घेवन येता रोमटामेळान. हो वारकरी संप्रदायाचो प्रकार. आमी वारीक वयता, आषाढी एकादशी किंवा कार्तिकी एकादशीक आमी चलत पंढरपुराक वयता गोंयच्यान, तेन्ना प्रकार करपाचे ते. म्हळ्यार वायट बंडी घालून माथ्यार विठ्ठल रुक्मिणी धरून वारीक वयता म्हणून तो वायट बंडी घालून शिगम्याक रोमटामेळान हाडपाक मेळना. ही आयज
आयज जी म्हाका दिसता आयज टुरिजमान खंय तरी जागृताय येयल्या पारंपारीकता सांबाळून करात म्हणून अशें कितें मिटिंगेक प्रश्न येयला तशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां जे परिक्षक घालतले ह्या स्पर्धांनी जे परिक्षक आसतले ते फिल्डांतले आसतले ते ह्याच फिल्डांतले आसपाक जाय म्हणजे ह्या फिल्डांतले ज्ञान आशिल्लो मनीस त्या जाग्यार परिक्षणाक आसचो अशी नमळायची विनंती हांव टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन करतां. Meanwhile, some manders have quietly emerged as crowd favorites across Goa. With new songs, powerful rhythms, and strong traditional references, their performances draw large crowds every year, often surprising many as the dark horses of Shigmo. आमचो मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ फाटली 10 वर्सां जाली चलयतात आमी. हें 11वें वर्स म्हणल्यार 2015 हेची सुरवात केल्ली. ज्या वेळाचेर सुरवात केली तेन्ना फक्त गांवांनूच आमी वयताले शिरोड्यानूच. मागीर हळू 1-2-3 कडेन वचपाक लागले. पूण मागीर हळू आमकां दिसलें की आमी खंय तरी स्पर्धेक भायर सरपाक जाय. मागीर आमी सगळे एक जाले आनी एक डिसिजन घेतलें की चल या आमी स्पर्धेक या. मागीर आमी हळू स्पर्धेकूय वचपाक लागले. तेन्ना तितलो प्रतिसाद मेळनाशिल्लो. प्रतिसाद म्हणल्यार प्रायजान तितलें उरनाशिल्लें, कॉन्सोलेशन बी मेळटालें. पूण जेन्ना कोवीड जालें, कोविडा नंतर ज्या वेळाचेर येयलें तेन्ना एक आमकां ती पीक मेळ्ळी. तें सामकें जबरदस्त. तेन्नाच्यान जी आमची जर्नी सुरू जाली सामकी. वदा फाटल्यान स्टोरी म्हणजे हें जे मंडलेश्वर देवूळ ज्या प्रांगणांत आमी आयज उबे आसात ह्या देवाचो वर्धापन जाता आनी त्या वर्धापनाच्या निमतान तेजी पालखी आख्ख्या ह्या आमच्या गांवांत भोंवता. हो वाजा गांव, शिरोडे गांवचो वाजा गांव. ह्या वाजा गांवांत ती पालखी लोकांच्या दारान भोंवता. तर ह्या मंडळाचो एक प्रमुख अमेय नायक म्हणून ताणें म्हाका एक फोन केलो एक दीस की पालखेच्या निमतान म्हणपाक लागलो आमी कितें तरी एक सॉंग करुया. कळ्ळें. आमी ताका बरें करुया. पूण हांव इतलो बिजी उरलो की हांव कांय करपाक शकलो ना. मागीर परत ताणें एक दीस फोन केलो म्हाका, जालें काय म्हणपाक लागलो. पण हांवें जालें पूण हांवें तें कांयच करूं नाशिल्लें. मागीर हें जें सुवर्ण रथार जी लायन आसा पयले वर 2 वर्स म्हणल्यार 2016 का 17 तेन्ना ही लायन घातलेली. एक तकलेन विचार आयलो की हेंच कित्याक करचें न्ही शिगम्याचेर. ताका तें पकवाजार आनी पेटयेर जाय आशिल्लें. पूण म्हाज्या मनान विचार आयलो की आमी धोलाचेर आनी ताशाचेर कित्याक करचें न्ही. सो हांवें कितें केलें सगळ्यो लायण्यो त्यो बरोवन काडल्यो आनी आमचो ग्रुपाचो एक धोलो वाजोवपी साहील म्हणून आसा तेजे फुड्यान गेलो आनी ताका दाखयलें बाबा अशें केलें आमी हें म्हणया सोमतो शिवनायकाक फोन केलो. बाबा आमी एक सॉंग कंपोज केला, तूं हें मातशें कर म्हणून गावन धाड म्हणून आमकां. तें चाल लायली. ताका आमी मोबायलाचेर फक्त रिकॉर्डिंग केलां आनी ताका धाडलां. 2 दिसांनी ताणें परत ट्रॅक धाडलो आनी तें सामकें आयज जें गाजलां तें सामकें सुवर्ण रथार. प्रत्येक कडेन हें आयज सॉंग गाजता. म्हणल्यार गणपती विसर्जन जावं, सरस्वती विसर्जन जावं, कसले प्रायवेट इव्हेंट्सांनी जावं कॉलेजींनी जावं लग्नाक जावं, प्रत्येक कडेन हें सॉंग वाजता. खूब बरें दिसता. पुरो आमी सारके पणजेक म्हाका दिसता 5 सुमार फातोडेचेर वाजयलां. पूण लोक आमकां फोनार फोन करताले बाबा तुमचें केन्ना करून 5 पर्यंत ते सगळे लोक रावले. आमी आदले दीस थंय 7-8 म्हणल्यार पावल्ले. ते तोरण घेवन तेन्ना पयलीं रावता ते 3-4 सुमार थंय येवन रावल्ले तोरण घेवन. पूण कांय कारणां लागून ते आमकां वाजोवपाकूच मेळना. फातोडेच्या 5 आमी थंय वाजयले आनी लोक सगळे आमकां थंय रावले. ज्या जाग्यार आमी मोड घेता जजीस आसता थंय एक सरगळून सगळे लोक आमकां रावतात. तेज्या भायर फुडें आनीक स्टेज आसता थंय सगळे स्टेजीर आमकां लोक रावले. आमी मोड घेतली. लास्ट काबार जालें. आमच्या वांगडा आमचे लोकय मागीर सगळे घरा गेले. But behind the energy of Romtameres, there are challenges. Months of preparation, late night rehearsals, and coordinating large groups. Many manders also feel better time management during parades is essential, so participants get adequate time to perform. Yet, despite these hurdles, their passion keeps Romtamere alive. आमची जर कला सांबाळून आमकां संस्कृती आमची जर सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी खंय तरी सॅक्रिफायस करपाक जाय वेळा खातीर. आमी जर 4 पावले जाल्यार सगळें सुरळीत जाता, सगळें वेवस्थीत जाता आनी सगळें 11:30 म्हणल्यार सगळें सोंपता. आयज सगळे रोमटामेळाक जेवण घरा कडल्यान तयार करून सगळ्यांक व्हरचें पडटा. तो आनी खर्च आसा. सरकाराचें इनाम आसा अजुनूय 35,000 रुपया. खंयचे तरी 5 जाग्याचेर 75 काय 60 कितें तरी केलां. बाकीचे कडेन 35,000 आनी तेय जर 5 प्रायजांनी येयलो जाल्यार तुका लास्ट 10,000 मेळटा. नाजाल्यार बाकीचे 10 रोमटामेळांनी 5,000 घेवन वचपाचें. एका सुद्दां गाडयेचें भाडें सुटना.
वेळा अभावी जर वेळाक लागून कितें प्रॉब्लेम जाता तर तें सोल्युशन हें आसा. पयलीं लॉट्स काडात. आयज आमचे फोंडे काडले लॉट्स म्हळ्यार आयज टायमींग कळ्ळो म्हळ्यार अमक्या टायमार आमचो रुमटा मेळ जातलो. पण त्या टायमार भुरगे येवन रेडी रावतले. ना जाल्यार तूं रेडी रावन तूं डिस्कॉलिफाय करपाक जाय. तूं फाटल्यान रावना ह्या आनी प्रॉब्लेमूच ना. पयलीं जेन्ना रोमटामेळ जाताले तेन्ना 3 म्हणल्यार 4 म्हणल्यार सुरू जाताले. कारण कशें नासतालें, पयलीं लोक अशे कामाक वचनासले प्रायवेट सेक्टरान. ते लोक दिसवाड्याक कामाक वयताले, कोण शेतान वयतालो, कोण नाल्ल पडटालो. ते सांजच्या दिसाक सगळे फ्री आसताले कळ्ळें. ते रोखडेच येवन थंय लायनीक रावताले. पूण आयज तशें ना. सगळो जो यूथ आसा तो प्रायवेट सेक्टरानूच कामाक आसता. प्रायवेट सेक्टर म्हणटकीर पयलीं ते घरा कडेन पावना. 7-8 घरा कडेन येता, न्हाता धुता परत येता म्हणल्यार ती 8-9 जातात ती आमकां. सो तो मेन कारण अशें दोन कडेन व्हेरी डिफिकल्टूच सामकें आमकां वचपाक लागून. आनी म्हाका अशें दिसता की जी कमिटी आयोजन कमिटी आसता तेंच्यांनी प्रत्येक रोमटामेळ ग्रुपाक एक तेंच्यांनी वॉलंटियर दिवपाक जाय. सो दॅट तेंच्या वांगडा रावपाक तो गायड करपाक तेका. कारण कशें जाता, एक 10 जाण येतात आनी या रे करतात सामकें गडबड करतात. सो प्रत्येक ग्रुपाक एक वॉलंटियर दिवपाक जाय आनी हळू तेंकां घेवन फुडें येवपाक जाय. गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन काडचें की भुरग्यांक मातशी 15 दीस सवलत दिवची की कामाचेर किंवा गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तांकां गव्हर्मेंट सर्वंटान तांकां प्रायवेट हितून सुद्दां तांकां समज सर्कुलर काडलो, जर करपाचें आसा तर कितेंय करूं शकता. जर खरेंच आमकां संस्कृती सांबाळपाक जाय जाल्यार कितें तरी स्टेप घेवचे पडटले. भुरग्यांक सवलत दिवची. जर 5 काम सोडटा जाल्यार ते एटलीस्ट 1.5 वर पयलीं तांकां वचपाक दिवचें. अशें समज तेंचे कडेन जाता जाल्यार तेंच्यांनी करचें, जेणे करून भुरगे धांवत शिगम्याक येवचे ना. कारण खंयच्यान भुरगे बायक घेवन येता, कितें गाडयेन येता, फास्ट बेगीन रोमटामेळा पावपाक जाय म्हणटा आनी फास्ट येता. बरें वायट जावचें न्ही. त्या खातीर 1.5 वराचो तांकां एक स्पॅन दिवचो. तुमी 1.5 वर पर्यंत जर तुमी रोमटामेळाक रेजिस्टर आसा जाल्यार तुमी 1.5 वर पर्यंत आमकां सांगून वचूंक शकता. So, Rontamel has travelled so far. From village lanes to statewide parades, for some, competition has strengthened the tradition. For others, it has changed it. But as long as the dhol echoes through the Goan streets, the spirit of Rontamel will continue to live on.